I would like to congratulate Dr. Pramod Sawant for his historic decision. जे डिसिजन नया वर्सान जे 4 तालुक्यांक गिफ्ट दिल्लें आसा. रिवर खुशावती ह्या नांवान ते डिस्ट्रिक्टाचें नांव दवरून डॉक्टर प्रमोद सावंतान आमची जी एन्शंट जी हिस्ट्री जावं एन्शंट जे आमचे दायज आहा तें राखलेलें आसा. कित्याक तर खुशावती मिन्स द रिवर विच इज फ्लोईंग फ्रॉम केपें सावर्डें काणकोण आनी धारबांदोडा ह्या सगळ्या लोकांक एक सुसुविधा वाडटली. जंय थंय डेप्युटी कलेक्टर ऑफिस येतलें, एट द सेम टायम पुलीस वेवस्था उबी जातली, एट द सेम टायम जिल्ला परिशद नवो चेअरमॅन मेळटलो, तितून कोर्टूय तांकां लागीं येतलो आनी कलेक्टर ऑफिस हे व्हेरी इम्पॉर्टंट ते एकी कडेन केप्यां येवन सगळ्यांक सुविधा ही बरी पैकी मेळटली. तेंचे रस्ते रुंदीकरण म्हणना काय जावं जी कल्चरल हेरिटेज आसा, जे एसटी लोक आसा आमच्या त्या भागांत तेंचोय खंय तरी उद्धार जातलो. हांव आनी एकदां देव बरें करूं म्हणटा डॉक्टर प्रमोद सावंताचें हें डिसिजन घेवन तुवें खरेंच दाखोवन दिलें की हो सरकार तो एक बहुजन सरकार आनी एसटी शेड्यूल्ड ट्रायब्स हे इतलीं वर्सां ह्या डिसिजनाक रावताले तांकां खंय तरी ते बऱ्याक पडटले. आनी एकदां स्पेशल देव बरें करूं म्हणटा आमचो अध्यक्ष BJP पार्टीचो दामू नायक हांकां, कित्याक तेंच्या शिवार हें डिसिजन शक्यच नासलें. थँक्यू.